नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. भारत आनी मॉरिशस हांणी आपले संबंद धोरणात्मक भागीदारी मेरेन वाडयले आनी सागरी सुरक्षा सयत जायत्या क्षेत्रांनी सहकार्य वाडोवपा खातीर 8 कबलाती केल्यो. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर आनी म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव आयज नवी दिल्लींत संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आनी मनरिजवण शिखर संमेलन वेव्स 2025च्या आदीं संवसारीक समाजा कडेन संवाद सादतले. संसदेन तेल क्षेत्र नियमन आनी उदरगत दुरुस्ती विधेयक 2024 लोकसभेन संमत केला. देशांतलो पयलो खण परवान्याचो लिलाव आयज गोंयांतल्या ताज कन्व्हेन्शन सेंटरांत सुरू जाता. आतां पुराय खबरो. भारत आनी मॉरिशस हांणी आपले संबंद धोरणात्मक रणनीती भागीदारी मेरेन वाडयले आनी सागरी सुरक्षा सयत जायत्या क्षेत्रांनी सहकार्य वाडोवपा खातीर आनी थळाव्या चलनांचो वेपार वाडोवपा खातीर 8 कबलाती केल्यो. पोर्ट लुईसांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी मॉरिशसाचे प्रधानमंत्री नवीन चंद्र रामगुलम हांचे मदीं प्रतिनिधी मंडळ पावंड्यावेले उलोवणी वेळार हो निर्णय घेतला. उलोवपा उपरांत प्रधानमंत्र्यांनी जागतीक दक्षिणे खातीर भारताची नवी मोख जाहीर करून ताका महासागर वा प्रदेशांतल्या सुरक्षा आनी वाड करपा खातीर परस्पर आनी समग्र उदरगत अशें नांव दिलें. हे बसकेंत प्रधानमंत्री मोदी हांणी ह्या वाठारांतल्या दोनूय राष्ट्रांच्या वांटून घेतिल्ल्या उद्दिश्टांक लागून मॉरिशसाची संरक्षण आनी सुरक्षा गरजो घटमूट करपा खातीर भारतान दिल्लो आदार आनी मजत चालूच आसा अशें सांगलें. 2 दिसांच्या मॉरिशस भोंवडेच्या दुसऱ्या आनी निमण्या दिसा प्रधानमंत्री चॅम्प द मार्सान मुखेल सोयरे म्हणून मॉरिशसाच्या राष्ट्रीय दिसाच्या उत्सवाक हाजीर रावले. ह्या सुवाळ्या वेळार मॉरिशसाचे अध्यक्ष धरमबीर गोखूल हांणी भारत मॉरिशस भागीदारीन प्रधानमंत्र्यांक दिल्ल्या तांच्या योगदाना खातीर ग्रँड कमांडर ऑफ द की ऑफ द ओशन पुरस्कार भेटयलो. मॉरिशसाचो सगळ्यांत व्हड नागरी पुरस्कार मेळोवपी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हे पयले भारतीय थारले. मजगतीं मॉरिशसांतली इतिहासीक आनी फळादीक भोंवडी सोंपयतना प्रधानमंत्री नवी दिल्लींत पावले. संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आनी मनरिजवण शिखर संमेलन वेव्स 2025च्या आदीं विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर आनी म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव आयज नवी दिल्लींत संवसारीक समाजा कडेन संवाद सादले. म्हायती आनी प्रसारण राज्यमंत्री डॉ. एल. मुरुगन आनी महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस हे कार्यावळीक हाजीर आसतले. ह्या कार्यावळी वेळार नेटान वाडपी माध्यम आनी मनरिजवण क्षेत्रा खातीर एकत्रीत जागतीक माची म्हणून वेवसायाची परिवर्तनकारी क्षमता उजवाडावपाचो सरकाराचो हेत आसा. 100 परस चड उच्चायुक्त ह्या कार्यावळी वेळार माध्यम आनी मनरिजवण क्षेत्रांत समन्वयात्मक पद्दती आपणायतले. वेव्स शिखर संमेलनाची पयली आवृत्ती मे म्हयन्यांत 1 ते 4 मेरेन मुंबयत जावपाची आसा. संसदेन तेल क्षेत्र नियमन आनी उदरगत दुरुस्ती विधेयक 2024 लोकसभेन मान्यताय दिवन संमत केला. ह्या विधेयकान तेल क्षेत्र नियमन आनी उदरगत कायदो 1948 दुरुस्ती करपाचो यत्न केला. तातूंत खनिज तेलांची व्याख्या विस्तारल्या आनी सैमीक रितीन मेळपी हायड्रोकार्बन, कोळशांतल्यान मिथेन आनी शेल वायू हांचो आस्पाव जाता. खनिज तेलांत कोळसो आनी लिग्नायट वा हिलियम हांचो आस्पाव जावचो ना अशें कायद्यान स्पश्ट केलां. देशांतलो पयलो खण परवान्याचो लिलाव आज गोंयांतल्या ताज कन्व्हेन्शन सेंटरांत सुरू जाता. भारताच्या अजून मेरेन वापर जावंक नाशिल्ल्या म्हत्वाच्या आनी भूगर्भांत खोल आशिल्ल्या खनिज स्त्रोतांचो भंडार उक्ते करपा खातीर हो लिलाव एक म्हत्वाची सुदारणा आसा. ह्या कार्यक्रमांत अतिमहत्वाच्या खनिज खंडाच्या 5व्या टप्प्याविशीं रोड शो आनी एआयचो वापर करून खनिजांक लक्ष्य करपाचेर आधारीत खनिज उत्खनन हॅकेथॉन एआय हॅकेथॉन 2025 हाचें आयोजन जातलें. केंद्रीय कोळसो आनी खण मंत्री जी. किशन रेड्डी आनी गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हे कार्यावळीक हाजीर आसतले. MMDR दुरुस्ती कायदो 2023 लागू जाले उपरांत कायद्याच्या नव्या 7व्या अनुसुचीत नोंद केल्ल्या लिथियम, तांबे, कोबाल्ट, भांगर, रुपें, RE आनी PGE सयत अतिमहत्वाच्या आनी खोल आशिल्ल्या 29 खनिजांचें खणकाम करपा खातीर खाजगी सहभाग परवानगी दिवपा खातीर परवाने सुरू जाले. सुरळीत अंमलबजावणी खातीर केंद्र सरकारान MMDR कायद्याच्या कलम 20(अ) खाला आपल्या अधिकारांचो वापर केला आनी 21 ऑक्टोबर 2024 दिसा खण परवान्याची लिलाव प्रक्रिया सुरू करपाचो आदेश जारी केलो.
पहिल्या टप्प्यात मंत्रालय 13 खंड ब्लॉकांचे लिलाव करतले. ह्या टप्प्या खातीर निविदा दस्तावेज 20 मार्चा सावन MSTC लिलाव प्लॅटफॉर्माचेर उपलब्ध आसतले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागा वरवीं आयकतात. इलेक्ट्रॉनिक संगीत निर्माते आणि DJ उपकार करून लक्ष दियात. वेव्ज 2025 चॅलेंजांत वांटेकार जावपा खातीर बेगोबेग तयार जायात. रेझोनेट द EDM चॅलेंज नांव नोंदणी खातीरची मुजत 31 मार्च 2025 मेरेन वाडयल्या. इलेक्ट्रॉनिक संगीता मदल्या तुमच्या प्रतिभेचें संवसारीक पावंड्यार प्रदर्शन करून नामना जोडपाची संद वगडावं नाकात. चड म्हायती खातीर भेट दियात wavesindia.org. परत एक फावट येवकार. तेलंगणात सुमार 1500 कनिश्ठ पॉलिटेक्निक व्याख्यात्यांक नेमणूक पत्रां दिल्यात. काल हैदराबादात जाल्ल्या औपचारीक कार्यावळींत मुखेलमंत्री रेवंत रेड्डी हांणी ही पत्रां दिली. ह्या सभेक मार्गदर्शन करतना मुखेलमंत्र्यांनी तेलंगणाच्या शिक्षणीक क्षेत्राचो फुडार घडोवन तांच्या भुमिकेचें म्हत्व सांगलें. ह्यो नोकऱ्यो फकत रोजगाराच्यो संदी न्हय तर तेलंगणा राज्यांत चळवळींत मुखेल भुमिका केल्ल्या तरणाट्यां खातीर एक भावनीक यश थारता अशें तांणी सांगलें. बेकारीचेर उपाय काडूंक नाशिल्ल्यान आदल्या BRS सरकाराचेर टिका करून नोकरी आकांक्षी लोकांक तांच्या दुर्लक्षाक लागून 12 वर्सां वगडावची पडली अशें तांणी सांगलें. सद्याच्या सरकारान सक्रीय पावलां उबारल्यात आनी आपल्या कार्यावळीच्या पयल्या वर्सा भितर 55,000 वयर नोकऱ्यो येसस्वीपणान दिल्यात अशें तांणी सांगलें. शिक्षणाच्या म्हत्वाचेर भर दितना मुखेलमंत्र्यांनी देशाचो फुडार आनी अर्थवेवस्था वर्गांतल्यान तयार जाता अशी टिप्पणी केली. फाटल्या वर्सांनी उणो जाल्लो शिक्षणीक दर्जो सुदारपा खातीर नव्यान नेमिल्ल्या व्याख्यात्यांक समर्पण वावुरचें अशें तांणी सांगलें. तशेंच शिक्षकांची बदली संबंदीत बऱ्याच काळा सावन प्रलंबीत आशिल्ले प्रस्न आनी गरजेच्यो सुदारणा चालीक लायल्यात अशें तांणी आश्वासन दिलें. महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांकां काल इन्फोसिसाचे संस्थापक नारायण मूर्ती हांणी TIE मुंबय हॉल ऑफ फेम पुरस्कार दिवन भोवमान केलो. देशांतल्या मुखेल उद्देजक फुडारपणाच्या शिखर सभेन टायकॉन मुंबय 2025 धंदा फर्स्ट टायकॉन हांणी मुंबयत आयोजीत केल्ल्या मुळाव्या साधनसुविधा उदरगत, गुंतवणूक आनी उदका संवर्धन ह्या मळार तांणी केल्ल्या उत्कृश्ट योगदाना खातीर हो पुरस्कार तांकां फावो जाला. महाराष्ट्राच्या सगळ्या नागरिकांक हो पुरस्कार समर्पीत करतना मुखेलमंत्री फडणवीस हांणी हो पुरस्कार 2014 वर्सा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला सुरू केल्ल्या वावराची वळख आसा अशें म्हणलें. परकी थेट गुंतवणूक करपा खातीर महाराष्ट्र हें सगळ्यांत चड पसंतीचें गंतव्य जालां. फकत 9 म्हयन्यांत महाराष्ट्रांत 1.39 लाख कोटी रुपयांची गुंतवणूक आयल्यात अशें तांणी कळयलें. स्टार्टअप आनी गुंतवणुकीचे नदरेन महाराष्ट्र नवे विक्रम करपाक लागला म्हणून मुखेलमंत्र्यांनी महाराष्ट्राक भारताची नवी स्टार्टअप राजधानी म्हणून जाहीर केली. महाराष्ट्रान खास करून मुंबय आनी MMR वाठारांत दिसपी सगळे मुळावे प्रकल्प, अटल सेतू, मेट्रो, वाधवन प्रकल्प हे बऱ्या प्रशासनाची प्रतिका अशें तांणी सांगलें. वधवन बंदर JNPT बंदर परस 3 पटींनी व्हड जातलें. JNPT वांगडाच सरकार विमानतळ आनी बुलेट रेल्वे स्टेशन बांदपाचें आसा. चवथी मुंबय वधवन बंदराच्या लागसार बांदतले. मंत्री फडणवीस हांणी सांगलें की जलयुक्त शिवर अभियाना वरवीं 25,000 गांव दुकळ मुक्त करपा खातीर एकठांय केल्ली 14 वेगवेगळी उदका संवर्धन येवजण्यो चालीक लायतात. हे मोहिमेक लागून 2019 मेरेन 20,000 गांव दुकळ मुक्त जातात. भारतीय हवामान खात्यान आयज विदर्भा, ओडिशा आनी गुजरातांत उश्णतायेची ल्हारां पातळपाचो अदमास उक्तायला. अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मेघालयांतल्या कांय वाठारांनी आयज उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा. हवामान खात्याच्या म्हणण्या प्रमाण उपहिमालय, अस्तंत बंगाल, सिक्कीम, जम्मू काश्मीर, लडाख, गिलगित, बाल्तिस्तान, मुझफ्फराबाद, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा, चंदीगड आनी दिल्लीच्या कांय वाठारांनी फुडल्या 2 ते 3 दिसांत वादळी वाऱ्या सयत गडगड येवंक शकता अशें सांगलां. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. भारत आनी मॉरिशस हांणी आपले संबंद धोरणात्मक भागीदारी मेरेन वाडयले आनी सागरी सुरक्षा सयत जायत्या क्षेत्रांनी सहकार्य वाडोवपा खातीर 8 कबलाती केल्यो. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. S. जयशंकर आनी म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव आयज नवी दिल्लीत संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आनी मनरिजवण शिखर संमेलन हाच्या आदी संवसारीक समाजा कडेन संवाद सादतले.
संसदेन तेल क्षेत्र नियमन आनी उदरगत दुरुस्ती विधेयक 2024 लोकसभेन संमत केला. देशांतलो पयलो खण परवानाचो लिलाव आज गोंयांतल्या ताज कन्व्हेन्शन सेंटरांत सुरू जाता. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां 6 वरां 30 मिनटांनी आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.